येस सर. सो आयज आम्ही पळयता की कानोळेन पंचायती कडल्यान एक शेतां जी आसा ती फुडें खंय तरी सरची, तेका लागून शेतकार भावांक तुमी बरो सपोर्ट करतात आनी तांकां बरी क्लिनींग बी करून दिल्लेले आसा. सो ऑलमोस्ट कितली सर एरिया ऑफ लँड तुमी आतां शेतां सकयल हाडपाक सोदता? आम्ही आम्ही किती केलं या वर्सूच ना, आम्ही 3 वर्सां जाल्या 4 वर्सां जाल्या आम्ही शेताच्या कामां स्टार्ट केला आणि ऍग्रिकल्चरलिस्टांक आम्ही फुल सपोर्ट दिता. सो वी स्टार्टेड ऑफ विथ 40,000 स्क्वेअर मीटर in the beginning, which was always being done 40,000 or 20,000. मागीर when we started agriculture माहिती आयलें, सगळे शेतकार आमकां माहिती आयलें आनी सांगलें की पंचायत सपोर्ट करतलो, वी कॅन इम्प्रूव्ह. सो आम्ही फर्स्ट इयर आम्ही 1,20,000 केला. विथ दॅट वी क्लियर्ड मोस्ट ऑफ द पॉन्ड्स, अराउंड 6-7 पॉन्ड्स आम्ही क्लीन केला. सो उदोकय यूज करूंक जाता पॉन्ड्साचे. आणि नेक्स्ट इयर वी डीड 2,20,000 square meters. And this year we have doubled the record and we have gone to 5 lakh square meters of land, which I'm very proud to say, but all my agriculturists have cooperated. Even कोण शेतकार ना पळय त्यांचे आम्ही शेतां साफ केला and we will plow. Even if they don't come, we will plow those fields, and if they come, we will give it to them. And whichever is not done, when we do the harvesting, that we will distribute to the poor people who want. If we get extra, आम्ही लोकांक दितले. And we are very happy that people of all the agriculturalists cooperated with me. सगळे शेतकार येला आणि cooperation दिला. There are few hiccups in Kandolim which you must have seen. There are few which 20 years back or 25 years back on building बांधला, but त्यांचे sewage भायर येता because there was no maintenance of the STP, which we have taken immediate action, not because of the video which came out lately. We are working on this with the health department about more than 15-20 days back. We are working with them and the local people who have left the sewage. We are sorting out the problem, and I think my deputy sarpanch is working very hard on it, and we have already sorted it out. Today or tomorrow everything should be cleared and everything, she is gone out, all out. Deputy sarpanch is working, Amalin Dias, she is working very hard with Lenny, Bruno, Shau, and the other members who are working very hard, and we have cleared most of the fields. So I am very happy and I hope this year's harvest will be very good. किती प्रॉब्लेम असले सर पहिली जी शेतां लोक करीत नासले न्हू, सो किती प्रॉब्लेम? कितें जालें, कांदोलीम इज मूव इनटू टुरिझम. सो तेका लागून लोकांनी पयलींचे आतां यंगस्टर्स पळय ते मातशे फाटी सोदतात करपाक. बट नाव आफ्टर दे सीन ऑल दीस, एवरीबडी, ऑल माय यंग यूथ ऑफ कांदोलीम have come forward and are going to do agriculture. लायक कम्युनिटी फार्मिंग बी असो किती कॉन्सेप्ट बी आसता? एक एरिया आणि स्टार्ट झाला कम्युनिटी फार्मिंग, पिंटोस वाडोवन. So they have started and they are approaching others to do community farming. It will happen. It will happen. Okay. Like Kandoli will set as an example. So, किती सांगपाक सोदता सर मोर लायक गोंयच्या फार्मरां खातीर? I have spoken to most of the agriculturists throughout. We are on a group with some groups of agriculture people who avoided Kandolim Panchayat 3 years back for starting and being a tourism panchayat. People were surprised that Kandolim Panchayat has taken up tourism with agriculture, and we are trying to promote agricultural tourism. And that is my aim, to do plantation and do it. And I'm working on a different motive, that we see that agriculturalist and tourism comes up in a different way. We want to give green Kandolim. And I know there are few hiccups. People come and they talk against the Panchayat, but I and my members know what we are doing and we will do the best for the village. कानोळे पंचायती मार्फत हांगासर जे बरे इनिशिएटिव्ह घेऊन शेतां क्लीन करून दिल्ली आसा, तशेंच नांगरणीची जी प्रक्रिया आसा ती ट्रॅक्टर मार्फत सुरू आसा. कितें म्हणटले हेचेर? पहिले सांगते म्हणजे हांव म्हणटा वालोडीच आमचे कांदोली विलेज पंचायतीक हांव एक वॉर्ड मेंबर आसा. सो हे बरो इनिशिएटिव्ह घेतलो आमच्या सरपंचान विलेजान, आमी सगळ्यांनी मेळोन. लास्ट इयर तेणें सुरवात केली, पूण इतले कंप्लीट जावंक नासलें. हे फार पळोवंक गेल्यार तुमी रायट टू द एंड थिंगासर सिकेरे पावत येता ते थिंगासर वाजून सगळे क्लियर करून गेला. लास्ट इयर आपली लोक आसता बामणवाडो पासून तेणी सोजावाड्याचो पार्ट तेणी ओंपलोलो,
पूण रायट दिस टायम अप टू द सिंकेरी ऑलमोस्ट सिंकेरी पावत येयला सगळे क्लियर केल्ले आहा आनी हे फार डिसायड केला पंचायत सगळ्यांक ल्हान दितली नांगर ल्हान पासून दितली फकत तेणी आपणाचे ओपोनूय दितली सगळे करून दितली फकत तेणी पीक जाले म्हणजे मदें आपणे येवन पळोवपाचें आपणें शेत केअर घेवपाचें पडलें सारें मारपाचें तें आपणें करचें पडलें सो म्हाका दिसता एक व्हेरी गुड इनिशिएटीव आनी हे आमचें लोकल जे पयलें आसलें हे तशें परतून जातलें ओके किती किती डिफिकल्टीज असले म्हटले खारे उदीक बी भरतले हांगासर हिंगा पयलें हाऱ्या उदीक भरता आतां बांद रिपेर केल्लो आहा न्हू थंय दारां बिरां घातल्या सो ते आतां तें बंद जाला प्रॉब्लेम तो सॉल्व जाल्लो आहा आनी हिंगा सगळें जंगल जाल्लें ते पळोवंक गेल्यार तुका शेतां खंय दिसत नासलीं इट वॉज लायक अ बिग मॅस सो सगळें जंगल जाल्लें सो आतां हे लोकल जे फार्मर्स आमचे आहा ते कोण एफोर्ड इट कळ्ळें तेंचे एफोर्ड जावचें नासलें हें करपाक सो आमी सगळ्यांनी मेळोन ते एकठांय जावन हे पंचायती आमचे क्लीन केलां आतां पयलें रायस लायतले तेंचे उपरांत तेंचे ओपिनियन घेवन तेंकां घोडये आतां फुडें हिंगासर 2 पिकां जातलीं एक सुवातेर अवसाणे जातले थोडे कांयंगां लायतालीं सो एक फावटी स्टार्ट केलें काय ना माती आमची परतून बॅक टू नॉर्मल येतली आनी तेंकाय ते कांयंगां टोमाटां कोण मिरसांगो हे सगळे लायताले कांदे बिने तेंकां इजी पडटलें सो तेजे वयर मागीर आमी डिस्कस करून ते फार्मरां बसून तेजे वयर आमी कितें सुटावो काडटले सांगचें म्हणल्यार जे फाटले ओडीपी जी स्क्रॅप केल्ली आसा सद्याक तितून थोडी कन्वर्जनां जाल्ली अकॉर्डिंग टू आरपीचे ते कन्वर्जन ना चडशे आरपीचे कन्वर्जनां ना सो दे फील आय थिंक दे आर सेफ आनी आमी सगळे कित्याक हांवूय शेतकारूच म्हजें शेत आहा आनी आमकां आमच्या शेतान पिड्यार जाल्ले ना तुमकां आयज काल खबर आसतली कितें संवसाराक वयता फाटीं कोवीड येयलो लोकांक कसले त्रास जाल्ले खबर आहा आतां हेणें आमच्या पीएमान हिंट मारलेलो आहा लॉकडावना वयर वॉराक लागून सो इज बेटर पीपल आर रेडी एटलीस्ट तुका जेवण आपणाचें खूद मेवतलें आनी हें लायतालें ऑर्गेनीक गूड फॉर द हेल्थ कळ्ळें न्हू सो सांगचें म्हणल्यार ही बरी गोश्ट आहा कळ्ळें म्हणजे ते ही शेतां आमी पंचायत कोणाक कन्वर्ट करून दिवचे ना आनी एज अ वॉर्ड मेंबर आमच्या दांडो सिंकेरीचो वॉर्ड मेंबर आमच्या वाड्यान हांव कोणाकूच कांयच जाग्यार शेतां सांबाळटलो हे म्हजें उतर ओके आनी लोकांक कितें हेल्प जाय तेणी म्हाका हिसाबचें शेतकारांक तेणी म्हाका कॉन्टेक्ट करता कितें तेंकां म्हज्या वाड्यातल्यान कितें हेल्प जाय जाल्यार आनी खंयच्या आमच्या कांदोळेच्यान आनी हांव नाल्यार आमच्या पंचायती घेवन मेळोंक जाता तें कितें डिफिकल्टी आहा ते वील सॉर्ट इट आउट ही शेतां जी पळय आसा ही आमची बरी शेतां सगळ्यांक हें आशिल्लें फक्त हे सॉल्ट वॉटराक लागून येता म्हणून शेतां ही पिड्यार जाल्ली ती आतां आमचो बांद आमी रेडी केला दारां घाल्या उदक स्टॉप जाल्लें आसा आनी आतां आमी आमच्या पंचायतीन मेळून आमी सगळीं शेतां नितळ केल्लीं आसा आनी आयज अरावंड 5 लाख सुमार आमची शेतां जालीं स्क्वेअर मिटर शेतां जालीं आमी नितळ केल्लीं आसा आनी आमी अशी ती लायता हय न्ही पूण अंदू इल्लें आमचें सुबेज जालें शिकेरे सायडीच्यान आमी अंदू क्लीन करून आमी ती आतां परत रिस्टोर करपाची आमी हें केल्लीं आसा हांव पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक पंचायतीन व्हडलो एक एफर्ट घेवन हें केल्लो आसा सेकंडली हांव पंचायती कडेन मागता मातसो तलाट्याक घेवन ही हांगाची सर्वे करपाची कित्याक ही शेतां सगळीं फेलो शेतां लागिल्लीं आसा फेलो शेतां म्हणजे ओपिना ही सगळीं जंगल म्हणून हें केल्लें आसा तें हांव ताका मातशें मागता पंचायती कडेन सरपंचा कडेन की मातसो तलाट्याक हाडून ही सगळीं आमची शेतां जाग्यार उडोवपाची म्हणून कित्याक ऑलमोस्ट हांगा कन्वर्शन जाल्लें आहा लायनाचेर आरपीचेर सगळीं येल्लो दाखयल्लीं आहा ही शेतां कळ्ळें न्ही इतल्याच मागून हांव हें करता बाई तुझें नाव कितें पास्कॉल ओके सो तुमचें हे शेत हे आमचे बरें कितली वर्सां जाली तुमी लायता तशात आता 3 एक वर्सां जाली आमी तीन वर्सां जाली ओके हांगा तुमचें लागींच घर हय हिंगासर ओके सो पयलीं लायत नासले कित्याक म्हणान ना ही सगळी हारसाण येयल्ली आं बांद मोडलेलो तर नेरूलचो जो बांद मोडून तो सगळी हारसाण येवन सगळी हार पाणी येवन ते कांयच करूंक मेळनासलें सगळें आनी सगळें रान बी जाल्लें ते आतां पंचायतीन आमकां सगळें साफ करून दिलां JCB घालून सगळे जाणांक दिले आख्खे शेती काडून दिले आनी आतां आमी ते ओंपता कितें कितें लायता आमी शेतान आनी अळसाणे लायता अळसाणे करता आमी पावसान एक पीक काडलें म्हणटा दुसरे फावट अळसाणे लायता ओके आतां 2 वर्सां तुमी शेत केलें कितें डिफिकल्टीज तुमकां म्हटल्यार पळोवचें पडलें कितें फेस जालें डिफिकल्टीज डिफिकल्टी म्हणजे पळय अशें हें आसलें खूब न्हू तें कवच्यो बिवच्यो सगळें आसल्यो पळय ती आमकां खूब काडपाक त्रास जाल्ले म्हणून हेंच्यांनी JCB करून साफ करून दिल्लें म्हणजे ते कितें आहा मागीर ते
बारीक बारीक काडची पडटा न्हू काडचें ती. पडटा ती काडचीच पडटा ती आतां अजून पळय ही बी ती हांव काडटा पळय कसं हय. आहा सगळे ताटो आहा कंवची आहा प्लास्टीक आहा जुनी आहा मेळटा आतां ऊस तुमी केली जाल्यार मेवता खूब मेवता ओके सो लागीं असल्या कारणान तूं हांगासर कोयर बी कितें कोयर कितें उडयता उडयता हय कोयर उडयता आमच्या रस्त्यान वयल्यान उडयता हे काडून हां ओके आनी ट्युरिस्ट एरिया असल्या कारणान कोणें भोंवता हांगा उडयता ना जाल्यार ते ओके आतां ते हें तरी आहा तेवटेनी चड आहा तेवटेन चड आहा ते चड आसा हय म्हाजे हितून कमी आहा म्हणून तेजे हितून चड आहा तशें बरें आनी कितें सांगपाक सोदतात सरपंच कितें म्हणटले ना तांकां आमी करून दिलें ताणें ब्लेस सरान दिलें जावं ते वॉर्ड मेंबर वॉर्ड मेंबर कोण लागता तुमकां वॉर्ड मेंबर लेनी लागता हिंगा आनी ब्रुनो लागता ब्रुनोचे मेलेनी मेलेनी हां ते लागता ती आमकां हेल्प करता खूब पंचायत हेल्प करता जावं आख्खी वॉर्ड पंचायत मेंबर- मेंबर आख्खे वॉर्ड मेंबर आहा ते करता आनी सरपंच करता आतां सुद्दां आमकां खूब हेल्प केलें ना न्हू नांगरपाक मशीन हय मिशीन दिता ट्रॅक्टर दिता JCB दिता कितें हें करूं मेर घालपाक जाय ते आतां तेवटेन हिंगा उदीक पळय आख्या तळयेचें नागतळयेचें उदक येतालें लोट आनी अजुनूय आहा पूण तें उदक कितें जाता तें सगळीं जाण बुडटालीं ना हां आतां तेंच्यांनी व्हावी मारून दिल्या पळय ओके ही एक व्हावी मारल्या कानाची ओके उदीक वयता हें सगळें कान ते शेताचें येता उदक त्या शेतां आहा पळय तेवटेचें उदक हें एवढें सारकी सकयल वयता एक न्हंयक मेळटा वचोन आं न्हंयक मेळटा वचोन न्हंयक वयता हें न्हंयक वयता न्हू हेका निलाची हेका न्हंयक मेळटा. न्हंयक मेळटा कान आहा थिंगासर तेका वयता उदक आनी ओके पावसानूच मातशें बुडटालें तें पयलीं आतां आतां ना आतां बरें जालें बरें व्हावी मारून बय केली आतां दिली आनी वयता उदक येस सो फुडाराक तुमी लायतले लायतले येस लायपाक कंटिन्यू जाय आतां शेत नाल्यार मागीर कितें तरी भाजी तरी लायतले हे सारकें कळ्ळें न्हू सारकें आतां तरी शेत लावन जाता म्हणजे ओके मागीर फुडें फुडें मातशी भाजी वा कितें लावन काडपाचें म्हणजे आतां आमी त्या शेतान आमी केमे लायले भेंडे लायले ते आमचे तें शेत आमचेच ओके कळ्ळें न्हू तेवटेन सावन सगळे हिंगा सकयल बतयां अख्खें शेत आमी तें आतां तें पयलीं तें थिंगा शेत लायलें थिंगा बुडोवन रावतालें बुडटालें शेत तें आनी थिंगा आतां इल्ली माती घालून थिंगा करून मातशें उंचर हाडलें मातशें हां हायट केलें हायट केली मातशें आनी थिंगा आतां भाजी लायता रोंपे लायता हे पाट आमी रोंपे लायले कांदे लायले आमचे आमचे कितें म्हणटा भेंडे आनी वांयगी वांयगी, नरकल तुमकां खावपाक आमकां खावपाक बस. आमकां विकूंक ना विकपाक आमी ना. ना आनी कोणाक शेजारी सामाऱ्यांक कोणाक दिले जाल्यार दिले जाल्यार चड जालेले म्हणजे आतां हा अजुनी जाता मेळटा कितें कशें दिसता हां कशें अशें बरें बरें बेस्ट आमच्या हातीचें न्हू तें हय हय आमी कितें आतां तें सारें बी घालिना हाडी आमी शेण बी हाडटा सुकयलें म्हणजे जाल्यार पिशवी घेता नील लावन ती हाडून सुकून ते पावडर करून ते घालता सारें तितून आमचें ओके आमकां आतां नुस्तें एका भाजयेक खर्च ना ना स्वताच जिमावता सामकें आयज सामकें भेंडे गावले फाल्यां वांयगी आनी कितें कितें गावता हे दुदी कोंकणी दुदी लायल्या कोंकणी जाता ते आसा येस खूब खूब देव बरें करूं आमकां तुमी टायम दिलो म्हणान हय थँक्यू नमस्कार हांव सद्या आसा कानोळे हांगासर आनी कानोळे पंचायत क्षेत्रांत जी शेतां आसली खंय तरी ती खूब वर्सां करिनासले आनी खंय तरी ती खूब वर्सां पडींग गेल्ली रावन गेल्ली सो ती खंय तरी आतां परतून एकदां रिज्युनेट करपाचो प्रयत्न आमचे पंचायत आनी हांगासले जे शेतकार बांदव आसा ते करीत आसा जे शेतकार बांदव इनिशिएटीव घेवन आपली शेतां फुडाराक रावपाक जाय फुडल्या पिळगेक आपण ती हँड ओवर करपाक जाय आनी एक बरो सैम राखपाक मदत करपाक जाय हे चिंतून जे कोण शेतकार जे फुडें सरले सो त्यांच्या खातीर कांदोळी पंचायतीन हांगासली जी तेंची शेतां आसा जी खूब वर्सां लायत नासली ती खंय तरी क्लीन करून दिल्ली आसा आनी ही सगळी जी इनिशिएटीव आसा सो पंचायतीन घेतलेले आसा सो ताकाच लागून हांगासले जे शेतकार बांदव आसा ते पंचायतीक धन्यवाद म्हणटा पंचायत मेंबर आनी सगळे जे हेर मानेस्त आसा पंचायतीचे अधिकारी आसा तांकां थँक्यू म्हणटा तशेंच खंय तरी शेत म्हटल्या उपरांत जी सुरवात जाता ती टिलिंग म्हटल्यार खणपा पासून सो हांगासर आयज हांगासर जे मशीन आसा ट्रॅक्टर जे आसा ते येयल्ले आसा सो ते खंय तरी आयज नांगरपाचें काम करतले आनी आख्खी जी जमीन आसा ती एग्रीकल्चर अंडर घेतली गेली वयतली सो हांव सागर वार्ता खातीर ही स्पेशल स्टोरी आयज तुमच्या फुड्यान घेवन आयला हांव गौरेश पेडणेकर कानोळच्यान तशेंच शेतां खातीर जी तळी जी आसा हांगासर ती खंय तरी हांगासर साफ करून हांगासर जी फाटल्यान तुमी पळयता ती खंय तरी शेतां खातीर यूज करपाचो हांगासर प्रयत्न आसा तो सुद्दां इनिशिएटीव पंचायतीनच घेतलेलो आसा सो आयज आमकां पळोवपाक मेळटा जी कांदोळी पंचायत जी आसा
ती एग्रीकल्चर तशेंच वॉटर कन्जर्वेशन हाच्या बद्दल बरे योग्य ते निर्णय घेवन आयज खंय तरी समाजा मुखार बरो एक इनिशिएटीव घेता. सो मागता सगळ्या पंचायती लागीं की तांणी पासून हांगासर जी पंचायत आसा कांदोळची तांणी देख घेवन हांगासली जी शेतां आसा तशेंच जे तळी आसा किंवा इतर ज्यो गजाली आसा गार्बेज म्हणा आनी कितें म्हणा ते सगळे आपल्या हितूर साफ करचे. तशेंच आनीकय जे कोणशे आपआपले जे बरे इनिशिएटीव आसा ते समाजा मुखार दाखोवचे. हांव गौरीश पेडणेकर, सागर वार्ता खातीर, कांदोळच्यान.